आता हे लोकसभेचे निवडणुका आसा तेन्ना 7 तारखेर निवडणुका फुटबॉलाक वोट मारपाचे आनी आमच्या आरजीच्या लोकांक कॅन्डिडेटाक दिल्ली पावोवपाचो तरच आमचे विशय आमगे सारके जातले नाजाल्यार आमगे विशय ते गोंयकारा सारके आमगे जायना बरोबर कोण आजून आवाज उठयनाक दिल्ली वचोन ते आरजीचे भुरगे गांवान गांव भोंवन ते रातीचे दीस करून गोंयकारा खातीर झडटा तांकां निवडून हाडात फुटबॉलाक मत मारात आनी लोकसभेक आमचे दिल्ली तांकां धाडात आनी तुमचे प्रश्न सोडोवलायात ना बाकीचे तुमकां आमदार काय करी सारकी ना इतले वर्सां ते गेले निवडून पूण तेणी आवाज गोंयाक करूं ना लोक वाट धडपडटा गरीब लोक वाडे आशेताक नोकऱ्ये लागून आनी कित्याक घरां जाग्या लागून कांयच ते विशू मानिनात तेंगेलें काम सादयता ते बसता गरिबाचें तें काम कांयच करिना तेन्ना हे पाटी सामकी याद धरून तुमी फुटबॉलाक मत मारात आरजी लोकसभे दिल्ली धाडात आनी तुमची कामां पूर्ण करात ते आरजीचे भुरगे रात दीस गांवान गांव भोंवतात तुमच्या गोंयकारां साठी गोंयाचें काम करपा लागून तेंगे साथ करात आनी तांकां मत मारा 7 तारखेर फुटबॉलाक आनी दिल्ली तुमगे विशय मांडपा धाडात आरजीपी जावन आसा गोंयकारांचो पक्ष गोंयकारांचो आवाज आनी विश्वास।